देव परत दीस तुमकां आवडेता मोगाल टोर्नाट्यानो. आनी ह्या 7व्या पुस्तकांतल्या आयच्या 19व्या व निमाण्या पाठाचे बसकेक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. कशीं आसात तुमी? आनी नातालांचो समारंभ कसो जालो? समजता सगळीं देवाचे कृपेन बरीं आसात म्हूण. तर आयच्या दिसाचे भावार्थाची शिकवण पवित्र त्रित्वेच्या नांवान सुरू करुया आनी आमच्या मोगाल बापाक एक ल्हानशें मागणें उबारून ताची मजत आमकां मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सुरवातेचे मागणें. मोगाळा बापा, ह्या आयच्या दिसा पासत आनी ह्या नव्या वर्साच्या देण्या पासत आमी तुका दिनवासता. जेजूच्या सोडवणेच्या कामांत वांटो घेवंक आमकां भाग फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी प्रवादी, याज्ञीक आनी फुडारी जाल्यांत. ह्या पाठा वरवीं आमी जेजूचें सोडवणेचें काम कशें फुडें व्हरूंक जाता तें बरे भाशेन समजूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. तेच तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. All these pieces, broken and scattered, in mercy gathered, mended and whole, empty-handed, but not forsaken. I've been set free, I've been set free. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Ooh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see you now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life. You take our failure, you take our weakness, you set your treasure in jars of clay. So take this heart, Lord, I'll be your vessel, the world to see your life in me. Oh, amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Ooh, I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see you now. Oh, I can see the love in your eyes, laying yourself down, raising up the broken to life.
आयच्या पाठाचो विशय जावन आसा किरावणी संस्कारा वरवीं जेजूच्या सोडवणीच्या कामांत वांटो घेता. ह्या पाठा वरवीं आमी जेजूच्या सोडवणीच्या कार्यांत कसो भाग घेवंक जाता तें आमी खोलायेन पळयतले. तरणाट्यांनो, तुमकां तुमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास आसा ना न्हय? तेन्ना आमी चड ल्हान आसल्या आनी आमच्या आवय बापाय आनी पोदोन मोदोनीच्या भावार्था वरवीं आमकां पवित्र स्नान दिल्लें. पवित्र स्नानाची माहिती तुमकां आदीं शिकून मेळ्ळ्या. तशेंच ह्या संस्काराक कसल्यो खुणा वापरतात तेवूय बी तुमी शिकल्यात. आयज आमी ताचें मातशें रिविजन करुया. 9 शिसांचें तेल हड्ड्याक लायतात, जाचे वरवीं आमकां वायटाचेर झुजूंक बळ मेळटा. कपलाक लायता त्या तेलाक क्रिस्मांचें तेल म्हणटा. हें तेल लायता तेन्ना पाद्री हीं उतरां म्हणटा. जेजूक ताणें यादनीक, प्रवादी आनी राय म्हूण मागलोलो, तसोच आतां जेजूचे जिवे सांदे तुमी जावच्याक आनी सासणाचें जिवीत तुमकां मेळच्याक तोच बाब तुमकां सोडवणीच्या तेलान मागता. पेटलेले वास्कांचे वातीच्या उज्यांतल्यान वाट पेटयता, कुणाऊक जेजूचो उजवाड. तेल लायतूच पाद्री धवी न्हेसोन दिता आनी म्हणटा, तुमी नवी रोचनां जाल्यांत आनी क्रिस्तान तुमी न्हेसल्यांत. ही धवी न्हेसून तुमचे क्रिस्ती पडविकेची भायली खुणा जावं दी. ती तुमच्या सोयऱ्या दायऱ्यांच्या शिकवणी आनी देखीच्या आदारान सासणाच्या जिविताक पावो पर्यान निर्मळ सांबाळात. आदीं वाडलोल्यांक 3 संस्कार बराबर दिताले. पवित्र स्नान, आख्खेच उदकान न्हाणयताले. इरावणी संस्कार, कपलाक तेल काडटाले. क्रिस्त प्रसाद, हुंडो सोरो दिताले. आतां भुरग्यांक ल्हान आसतना पवित्र स्नान दितात. 7 वर्सां जातूच क्रिस्त प्रसाद आनी 14 वर्सां जातूच तिरावणी संस्कार दितात. बावतिजमा वरवीं आमी जेजूचे शिश्य जाल्या आनी आमकां प्रवादी, यादनीक आनी फुडारी वो रायपणाचो वांटो मेळ्ळा. जेजू सरकार वेचे आदीं ताणें आपले सोडवणीचें काम आपल्या शिसांचे आदीन केलें. आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोचणेक बरी खबर पोरगोटात. ह्या उतरां वरवीं जेजू तांकां पाठयता. आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूचे शिश्य जाल्या. इरावणी संस्कारा वरवीं आमी खेरीत भाशेन जेजूक न्हेसल्या. जेजूच्या सोडवणीच्या वावरांत भाग घेवंक आमकां जेजू आपलो पवित्र आत्मो दितलो. जेजून आपले सोडवणीचें काम 3 पावंड्यां वरवीं फुडें व्हेलें. पवित्र पुस्तकांतल्यो वळी वाचून ताची आमी सोजमणी घेवया. पयलो पावंडो, जेजून बरी खबर परगटली. हाचे वरवीं जेजू प्रवादीक जालो. दुसरो पावंडो, जेजून आपल्याचीच भेट बापाक केली आनी यादनीक जालो. तिसरो पावंडो, जेजून लोकांची सेवा केली. हाचे वरवीं जेजू फुडारी वो राय जालो. हीं तिनूय कामां वरवीं जेजून मनशाची सोडवण केली आनी ताणें आपल्या शिसांक आपणें केलां तेंच करूंक पाठयलें. भुरग्यांनो, आतां आमी सगळीं उबीं रावया आनी आमचे हात जोडून देवाचें उतर आयकूंक तयार जावया.
लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान 22 वोड 25 ते 27. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, राष्ट्रांचे राजा आपल्या लोकांचेर आपली पदवी चलयतात आनी लोकांचेर अधिकार आसा तांकां बरें देख ते म्हणटात. तुमचे मदें अशें जावं नये. परतेंच जाल्यार तुमचे मदें कोण व्हडलो आसत तो सगळ्यां परस धाकटो जाले परी जावचो, आनी कोण अधिकारी आसत तो चाकर जाले परी जावचो. तर कोण व्हडलो, जेवणाक बसता तो व ताची चाकरी करता तो? जेवणाक बसता तो की ना? हांव तर चाकरी करतल्या सारको तुमचे मदें आसा. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. सोगलीं बसूया. समजणी पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा. ताचे शिकवणे विशीं लोक अजाप जातालो, कित्याक तो अधिकार आसलोल्या परी शिकयतालो वो बरी खबर परगट करतालो. हें जालें जेजूचें प्रवादीक कार्य. शिसां बरोबर जेवण चलता आसतना जेजून उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, घेयात, ही म्हजी कूड. मागीर पात्र घेतलें आनी देवाक दिनवासून तें तांकां दिलें आनी ताणें तांकां म्हणलें, हें म्हजें रगत, कराराचें रगत. समेस्त मनशां पासत हांवें तें वारोवचें आसा. ह्या वरवीं जेजू आपलीच भेट बापाक केली, याज्ञीक जालो. जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, बावाड दवरीत आनी पवित्र स्नान घेतीत ती सोडवण जोडटेली. बावाड दवरिना ती खास्तीचें फॉर्मण घेतली. राष्ट्रांचे राजा आपल्या लोकांचेर अधिकार चलयतात, पूण जेजून आपल्या शिसांचे पांय धुले आनी ल्हानविकायेन तांची सेवा केली. जायत्या लोकांची पिडा रोग बरो केलो, कुड्ड्यांक नदर दिली, जायतीं विजमितां केलीं, फुडारी वो राय जालो. हे तिनूय कामां वरवीं जेजून आपले सोडवणीचें काम फुडें व्हेलें. हाकाच लागून आमी म्हणटा, जेजू प्रवादी, याज्ञीक आनी फुडारी वो राय. आयज जेजूचें सोडवणीचें काम पवित्र सभा फुडें व्हरता. देवाचें उतर परगट करून संस्कारांनी वांटो घेवन प्रवाद्याचें काम करता. मिसाचे भेटेंत दिसपोटी हाजीर जावन संस्कारांनी वांटो घेवन याज्ञिकी काम फुडें व्हरता. एकामेकाची सेवा करून दुखेस्तांक बुजवण, पिडेवंतांक भेट करून गरिबांक आदार दिवन भावपण आनी एकवट सांबाळून फुडारी वो रायपण फुडें व्हरता. तुमचे वरवीं जेजूचे सोडवणीचें काम फुडें वचूंक खेरीत भाशेन तिरावणी संस्कारा दिसा तुमकां पवित्र आत्मो मेळटलो. होच पवित्र आत्मो जेजू भाशेन प्रवादी, याज्ञीक आनी फुडारी कशें जिवंक तुमकां आदार दितलो. जिविताचो जबाब. आमी आमच्या चालत्या जिवितांत ल्हान ल्हान वस्तू करून जेजूच्या सोडवणीच्या कामांत वांटो घेवंक जाता. जशे परी भक्तिवंत, कारलू, आकुतीस. तुमचेच पिरायेचो तरणाटो आपल्या शिंकपांतल्यान जेजूक परगट्टालो. तो एक कंप्युटर प्रोग्रॅमर आसलो आनी सदांच म्हणटालो खंय, ऑलवेज टू बी युनायटेड वीथ जीजस, दॅट इज माय लायफ्स प्रोग्राम. ल्हान ल्हान आपल्या जिविताच्या चालींतल्यान ताणें जेजूचें सोडवणीचें काम फुडें व्हेलें. जेजूच्या सोडवणीच्या वावरांत आदार दिवंक तुमी ताचे भाशेन प्रयत्न करूंक जाता.
जावं तुमच्या घरांत, वाड्यांत, शाळेंत, कॉलेजींत, गांवांत, तुमच्या दिसा दिसपट्या जिविताच्या चालींतल्यान. अभ्यास. भुरग्यांनो, आतां तुमकां आयच्या पाठाचेर एक ल्हानसो अभ्यास तुमी करचो. पयलो, जेजूचे सोडवणीचीं 3 कामां कोण तीं सांग. दुसरो, तुमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत तुमी कशें जेजूचे सोडवणीचें काम फुडें व्हरूंक जाता तें 1 वा 2 वळणी बरय. 1 घरांत, B शाळेंत, C वाड्यांत, D समुदायेंत, E हेर सुवातांचेर. मनांत दवरूंक, आख्ख्या संवसाराक वचात, सगळे रोचणेक शुभ वर्तमान परगटात. शेवटाचें मागणें. बापा मोगाळा, तुज्या पुता जेजून आमचे सोडवणे पासत आपलो जीव करचिलो. ताचे जिविताचे चाली वागणुकींतल्यान आमचें कार्य फुडें व्हरूंक आयचे शिकवणेंतल्यान आमकां सुर्ती मेळ्ळी. तिरावणे संस्कार घेवंक आमी लागशिल्ल्यान तयार जातना जेजूचें प्रवादीक यादनिकी आनी फुडाऱ्याचें काम दिसा दिसपोटी आमच्या जिवितांतल्यान फुडें व्हरूंक आमकां तुजें बळ फावो कर. आमची चाल वागणूक तुका मानता ते भाशेन जावंक आमकां तुजें बळ फावो कर. अदीक करून सेवेचें कार्य आमी पाळटना हे कोविड-19 पिडेक सांपडलेल्यांक आनी ही पिडे सुमयार निराशीपण भोगतल्यांक आमी अदीक आनी अदीक आदार दिवंक आमकां उदार मनाचीं कर म्हूण आमी मागता. सगल्या मोगान हो जेजूचो सोडवणीक वावर फुडें व्हरूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन भर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Missionar mahan goinzo. Choose was folly within the zone. Christi shiguna che, subit gorani tache. Dispoti asle magni, toshe sutor devache. Missionar mahan goinzo. Choose was folly within the zone.
Josewas Sankwali Gautazo Josewas Dorndut Selawazo Josewas Missionar Mahan Goizo